देवाचे काम केल्यार ताका वेळ विपाता म्हणना पोटे ते काम करतना म्हज्या खुशाल काय गोपता ती खबर सगळी सोडून गेल्याची एक सांगल्याची फाल्यां तुका कसलें काम आसा आपल्याची फाल्यां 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 म्हाका कसलेंच काम ना सांग चल तुजे पासत हांवें कितें करूंक जाय तें तूं जाणा आसतलें म्हजे कॉलेजीन म्हाका कितलीं फ्रेंड आसा पळय ती चेड्याक कशी चेडवां पूण हांव ती चेडवां केअर पासून करिना कित्याक हांव फकत तुका आशेता सो नायस सिओ आमी थोडे बहुत तुजे क्लिप पळयल्यात आनीक हातूंतल्यान तुजो वावर आसा तो लोकां मुखार आमी हाडला कांयच परवा ना पूण कितेंय आमी जो वावर करतात जावं कसलोय वावरांत आमी हात घालतात तेन्ना म्हणटात न्हय एका हातान ताळी वाजना सो दुसरो कोण तरी जाय पडटा अनुभवाचो जे भाशेन तुवें सांगलां तुजो तिती जो तुका आदार कोत्तालो असो आनी कोणाचो तरी तुका आदार मेवला जावं कोणाचो तरी वावर तुज्या नदरेन गेला की जाच्या उद्देशी तुज्या जिवितांत कितें तरी घोटाय मेवल्या गोठाय मेवले म्हणजे तितून बाब जेन्ना हांव गोंयांत येतालो तेन्ना म्हाका तियात्राचो चडूच मोग हांव येतालो सदांच पळयतालो हूंय तियात्र आसा आयज फाल्यां आसा आनी लॉरी त्रावा आसूं हेजें म्हाका सदांच एक्टींग आनी हे कांताराचें म्हणपूच म्हाका स्टायल तेजी लायक जाताली आनी जे भाशेन ताचें कांतरांतल्यान घडप म्हाकाय दिसतालें केन्नाय की हेजे भाशेन हांवूय एक दीस म्हणटलो आनी हे लोकांचे दोनूय क्लॅप मारून आमकां पोजळटा ते भाशेन म्हाकाय कोण पोजळटले म्हणून सो लॉरी त्रावास हेजेर हांव जायती स्टायल मारून घरा कोणे पासून हांव एसाय मारतालो ताका पळोवन कसो म्हणटा पळय तो आनी तेजें कशें तेजें बरो पळय तें होय ताका हांव फॉलो कसो कोत्तालो म्हणल्यार जाता आनीक जेन्ना तुवें एक्टींग तियात्रान तुवें एक्टींगूय केल्या त्या वेळार कोणाचो तरी आदार जाला आमचो बरोच कोडेकार हांबो उल्हास तारी सदांच तो रुस्फोनाच्या तियात्राक नाचोन हांवूय त्या रुस्फोना तियात्राक वचोन ताकाच पळयतालो आनी काल पासून हांवें तो एक शो पळयला तेजो तुजोय दीस येतलो पणजे आनी हांव ताकाच पळयतालो बाबा तो कसो एक्टींग कोत्ता पळय तो आनी खरेंच ताकाय तुवें म्हणल्यार जाता आनी हांवें म्हणल्यार जाता की हांव तेज्याय तेवूय पळोवन हांव एक्टींग करूंक जाय तें शिकलां म्हणून सिओ जरी तर तूं गोंयांत आसलो जाल्यार कोणाच्या तियात्रांत न्हेसपाचो म्हाका डायरेक्टराची चड व्हडली हें ना फकत नाचपाची चड उमेद आसा कोणें म्हाका सांगलें जाल्यार सिओ बाब आयज आमच्या तियात्राक नाचता व्हडे हुशेन हांव नाचपी कित्याक म्हाका कोंकणी मायचो मोग आसा डायरेक्टराचो मोग ना पळय आतां थोड्याच दीस तूं गोंयांत आसा आमचोय आतां लागीं तियात्र ना आनी जरी तर आसलोलो जाल्यार दुबाविरेंत आमच्या तियात्रांतल्यान तुका संदी मेळपाची कांयच परवा ना जी उमेद तुज्या काळजांत आसा जो मायभाशेचो मोग आसा ह्या परस व्हडलें आनी कांयच ना आनीक जशे पद्दतीन हांवें सुरवातेकूच सांगलां एक उदाहरण दिलां की कोंकणीचीं जीं उतरां तुज्या तोंडांतल्यान भायर सरतात तातूंत कसलोच मिसळ ना दुसरे भाशेचो मिसळ ना जरी तूं लंडनाक आसलो इंग्लंडाक आसलो थंय तूं तुजी नोकरी करता तरी पूण कोंकणी भाशेचेर खंय तरी परिणाम जाला अशें म्हाका दिसना ना कारण म्हाजे मायन पायन आमकां सदांच आमी पॅरिसाक आसतना जावं लंडनाक आसतना केन्नाच दुसरे भाशेन आमकोणें उलोवंक ना आनी हांव जाणा आमी पॅरिसाक इस्कॉलाक वयतालीं आनी घरा येवन म्हाका दोग भाव आहाय जवूय आनी एक भयण आसा ती जायती फ्रेंचीन उलयतालीं पूण जेन्ना मामी डॅडी येताली तेन्ना आमी कोंकणी भास उलयतालीं की तांकां हुशाल दवरपाक आनी आमकांय ती जाय म्हणून कोंकणी भास सुद्दां जी बी उरलेली पळय हांवें पयलां एक फावट हांव अमेरिकेक आसलो आमचे 2 गोंयकार भाव एकठांय जातात तेन्ना ते कोंकणी उलयनासले इंग्लीश उलयताले जायतें अशें तुज्या जिवितांत केन्ना तरी होय जायतें घडलां जे भाशेन हांवें म्हटलां तुका भुरग्यापणांत आमी पॅरिसाक पावले तेन्ना आमकां फ्रेंच केन्ना जी नासली केन्ना आमी आयकोंकूय नासली 2 वर्सां जालीं आमी शिकली ती भास आनी जेन्ना गोंयकारां मदें रावले तेन्ना गोंयकारूय आमकोणें फ्रेंचीन उलोवंक लागले आनी जेन्ना आमी कोंकणी उलयताले आमकां मातशें ल्हान कशें आमी दिसताले पूण हांव म्हाजी कोंकणी भास उलोवपाची आहा पळय ती उलयतालीच तांकां राग येत बरें दिसूंक तें म्हाका तें पळोवंक नासलें पूण हांव म्हाजी कोंकणी भास उलयतालें आनी ते मागीर नोक पासून जाल्यार कितें म्हणून सांगून म्हाका तें अंडरस्टँड कोत्तालें पूण तुका दिसता की कोंकणी खंय तरी परदेसांत गेल्या उपरांत शेणल्या ना हें म्हाजें ना म्हणूंक जाता खरेंच म्हाका एक आंगार कांटो उबो जालेल्या भाशेन जालो कारण कोंकणी आमची इतली गिरेस्त
देशाच्या जावं संवसाराच्या चारूय कोनशांनी फांकलेले आसा आनी दर एक गोंयकार भाव अभिमानान ही कोंकणी मायभास सांबाळटा आनी जे भाशेन म्हज्या बरोबर शिवो आसा ताणें ताका मजबूत आनी अखंड वेंग मारलेली आसा. सारकें तुजें चिंतन. आमी आसो सर आमी कोंकणी पालकार आमी सदांच जिवेत दवरतले. आमी लंडनाक आसूं जावं खंयच्याय भायल्या गांवांत आसूं सदांच आमी कोंकणी भास आमची जिवी दवरूंक आमी वावुरतले. आतून बोडून मनशान खंय आपले सोडूंक जाय पाये ताका आयकोन इश्टातून तुजे तोडपोरी शिकाये गाडीर बांदून तुज्या तायदोवर जागला ते हांवें वारवलेल्या दुदाक रोडोन फायदो ना उबराक तुवें लंडनच्या शारांत देवाच्या आदारान हांव नोकरी करता म्हज्या नशिबान काम हांव करून बरे पगार जोडटा. खरेंच सीओ तुजो जो वेळ आसा तो आमकां खूब म्हत्वाचो. जेन्ना तुमी गोंया येतात तो थोड्याच काळा पासून तुमी गोंया येतात आनीक हो थोडोच काळ म्हटल्यार तुमच्या मनांत इतलेंच आसता की गोंया आयल्या उपरांत आपण कितले तियात्र पळयतलो. तर तुका विचारता तुजेय विचार अशेंच आसले? होय, पयलें सद्याक हांव लंडनाक आसतनाच पयलो पळयतां जेट्स हांव गोंयांत देंवतलो तेन्ना खंयचो तियात्र आसा काय म्हणून. चडशे आमी 2 ना 3 पावता. एक संदी मेळत जाल्यार 6:30 शो पेनजीम ना मारगांव असो जाल्यार हांव त्याच दिसा शोवाक वयता. पळयना खंयच्या डायरेक्टराचो शो म्हणून फकत पळयता त्या दिसा तियात्र आसा जाल्यार म्हणून. आतां म्हाका येयल्यार जाले उणेशे एक 10 दीस. हांवें आतां थोडेशे म्हणजे एक 5 तियात्र सुमार पळयले आनी काल पासून हांव आमच्या रस्पोनाचो तियात्र पळोवन येयला. खरें म्हणल्यार हांव जायते तियात्र पळयता गोंयांत येयलो म्हणसर. तियात्र म्हणटा आसतनाच तुज्याय मनाक तुवें आदीं म्हटलां ते भशेन तुज्याय मनाक ही येवजण तुवें स्वताचो तियात्र करचो अशें तुका कित्याक पासत दिसलें? कितें पतो दिसलें म्हणजे तितून बाब जेन्ना हांव लंडनच्या शारान जायतीं कांतरां म्हणटालो दुसऱ्यांक नाचतालो तेन्ना म्हाका जायते म्हाजे फ्रेंड आसा पळय ते तशेंच म्हाजे जायते फॅमिली आसा तांणी म्हटलें की बाबा तूंय एक दीस तियात्र कर तुका ती देवान दिलेली आसा कला ती भायर काड. हांवें म्हटलें म्हाका जावचें ना हांव भुरगो आसा. ती म्हणूंक लागली ना तुका आमचो आदार आसा म्हणून. आनी तूं जाणा आसतो लंडनच्या शारान गोंयचे भाशेन न्हू सगळें आमी आमच्या हातीन करचें पडटा. आमचें एक हांद कसो मारून तें मुखार वचचें पडटा. सो म्हाका मनान दिसलें आनी हांवें एक तियात्र बरयलो आनी तो हांवें चिंतला जुलायाची 30 तारीख स्विंडन गांवान रिलीज करपाक. हय हय म्हणटच ही काणी कशी कितें आसा आमच्या ऑडियन्सांक सांगता काय? ना थोडी पळय सांगता की सदांच म्हाका एकेच काणयेचो मोग आसलो म्हणटा ती एक विशय म्हणटा तो माय पायेच्या वयर. ज्या तेंपार तूं जाणा आसतलो कशी माय पाय आमची त्रास काडटा आनी भुरगीं जावं भुरगो तांकां कितें इनाम दिता पळय तो ह्या विशयाचे वयर हांवें म्हाजो तियात्र मांडला. हय तुजी खबर म्हाका तुज्या फ्रेंडांनी फोन करून सांगल्या. ताकाच लागून तुजे खबरे कळला. उगडास आसा शिव तुका. फाटीं हांवें तुका बरें आसा तें सांगलेलें म्हणून तुवें म्हाका वखपान केलोलो. उगडास आसा तुका? म्हाका शिव ही तुजी इतली दुखाची खबर आयकून हे तुज्या दुयेंसाची खबर आयकून तुजी माय सारकी दूख करची ना. माझी माय बाय चड दूख जाला. हांवें ताका केसले दूध पाव सीओ हांवें आयकलां लंडनच्या शारांत गोवा डे हय हो बरोच उमेदीन आनीक बरोच गोंयकार सगळे एकठांय जावन गणगणान सेलेब्रेट करतात. हय सारकें. हो उत्सव कसो करतात. हय तर हाचो थोडो अनुभव तुका आसा जाल्यार आमच्या ऑडियन्सांक सांगचो ना?
हय सांगतलो खरेंच सांगतलो हो गोवा डे आमी वर्साक एक दीस मनयता तो आमच्या लंडनच्या शारांत जाता आनी आमच्या स्विडनच्या शारांत जाता जे कोणी हांव रावता पळय थिंगा आनी थिंगा म्हाका जायते फावट हांवें थिंगा कांतरां बी म्हटल्यां म्हाका तेणी सांगलें कांतार म्हणुया म्हणून हांवें थिंगा म्हटलां आनी खरेंच एक गोंयकार आमचे एकठांय जाता आमची कोंकणी भास फालकारसाण गाजयता म्हणून म्हाका चड एक उमेद भोगता आनी म्हाकाय दिसता की अशेंच मुखार व्हरचें आनी आमी तरणाटे भाव तांकां आदार दिवचो आनी कोंकणी भास आमची लंडनच्या शारांत सदांच वयल्या पावंड्यार दवरची म्हणून इतलेंच चलता आनी कांयच चलना ना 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 सारकें सारकें म्हणल्यार जायतें चलता म्हाजे थोडे इश्ट आसा पळय ते थोडे पॅरिसाक आसताय थोडे जर्मनीक आसताय ते गोवा डेयाक सारके हुशाल जावन येता की हो म्हाका फ्रेंड त्या दिसा मेवतलो म्हणून तशीच फामील थोडी जाणां वरोसभर ते एका मनशाक एकामेकाक मेवना पूण त्या गोवा डेयाक सारके मेवताय आनी गोंयचें जेवण गोंयचें आमचीं चेरिसां बी खावन सारके हॅपी जाता आनी वतना घराय व्हरोन ती बरी जेवता आसतली म्हाका दिसता हय पूण हातून कितलो सुमार लोक एक दोन ना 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 2-3 न्हू हो हांव उलयता ते भाशेन जो आमचो लंडनचो गोवा डे जाता तो उणेंशे एक मोर दॅन 10,000 गोंयकार हय पळोवन एकटो वता आनी पळोवन खरें दिसता आमी गोंया खूंय एक फेताक आसा कशी गोंय दिसता हय खरें म्हणल्यार चड उमेदीचो दीस तो आमचो गोवा डे जाता हय म्हाका ह्या खिणांत सांगून दिसता गोवा डे जे सेलेब्रेट करूंक थंयसर सगळे जे कलाकार येतात संगीतकार येतात स्टेज सेटअप सगळे हांकां सगळ्यांक हांव सॅल्यूट दिता तेच भाशेन जो लोक थंय उलपटी घालून येता तांकांय आमी सॅल्यूट करतात सीओ जे भाशेन गोंयांत जायते कलाकार आसात ते भाशेन थोडे भोव गोंयचे फामाद कलाकार लंडन पावल्यात स्विडनूय आसात आनीक तांचे भुरगे जावं थंय आनीक कोण तरी अशे दुसऱ्या गांवांतल्यान आयलेले कोण तरी कलाकार थंय आसूंक शकतात सारकें पूण तांच्या आंगान जे गूण आसा ते थोडे फावटी म्हाका दिसता थंय नोकरी करता त्या पासत भायर सरोनात आसतले हय ना म्हाजो एक धाकटुलो तांकां एडवायस जे भाशेन तुमी जाणा आसतली सगलीं कसले भाशेन त्रास काडून ते गांवांत आमी रावता पळय तशी तेच भाशेन जायते कांतोरीस कंपोजर तशेंच वाजोवपी म्युजिशियन जायते थिंगा आसा पूण ते बावडे भितरूच आसता म्हाजो एकूच हें तांकां भायर येवचें आनी लोकांक दाखोवचें की आपणा कोणें कितेंय जालें आसा म्हणून आनी तशीच आमची कोंकणी भास वयर सरपाक आमकां धाकट्या यंग भुरग्यांची गरज आसा थिंगा आमकोणें व्हडले म्युजिशियन ना जावं रोखडे थिंगा जायना पूण हे भुरगे गोंयांतान गेलेले थिंगा आसा पळय ते जरी तर भितरूच रावले जाल्यार आमची कोंकणी भास आमची चिड्डोतली सो एकूच तांकां हें भायर सरचें आनी खूंय बागटें कितें जाता जाल्यार कोंकणी भाशेचें येवचें आनी तुमची ती कला दाखोवची म्हणून हें सोंपेपण लंडनाक आसा आसतलें की जरी तर तुज्या आंगांत गूण आसात जाल्यार ते तुज्यान सादर करूंक जातात फकत त्या व्हडल्या फंक्शनाक करपाची गरज ना पूण धाकटेंच केल्यार लोक तुका पळयतलो आनी तुका मुखाराक बऱ्याक व्हडल्याक मेळोंक शकता खरेंच वेळांत वेळ काडलो तुजो वेळ तुवें आमकां दिलो त्या पासत प्रुडंट मिडियाच्या नांवान हांव तुमकां काळजंतान देव बरें करूं म्हणटा तुकाय देव बरें करूं बाब तितून तुकाय देव बरें करूं आनी इतल्यानूच सीओ सांगाता इनासियो मार्कीस हाच्या सांगाताक माणका मोतया कार्यावळ ही हांगाच सोंपयता सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं पळयत रावात प्रुडंट मिडिया एप्रिलाचे 7 तारखेर पोंटी पेटली तुमच्या घरांत डॅडी तुजो कोशेन मोरोन सांगतालो फॅमिलीच्या दारान आयज तुमचे बाय दोवे नेसोन आज कशें दिसता तुमच्या गोराब्यान 7 तारीख जेजूचे पोरबेचो दीस बेसांव तुमचेर घातला देवान 7 तारीख जेजूचे पोरबेचो दीस बेसांव तुमचेर घातला देवान